हांव सुदेश नाईक, सब डिव्हिजनल पुलीस ऑफिसर पणजी। सगळ्या गोंयकार नागरिकांक हांव एक सांगूंक सोदतां आनी शिटकावणी दिवपाक सोदतां की हे तोतिया पुलीस, डुप्लिकेट पुलीस म्हणून काही क्रिमिनल भोंवतात आनी कोण भांगार घालून आंगार मोल्यावन वस्तू घालून वता तसले नागरिकांक ते मेळटात आनी तांकां सांगतात की मुखार खंय तरी क्रायम जाल्या किंवा एक्सिडेंट जाला किंवा कितें तरी वारदात जाल्या आनी तुम्ही आंगार इतले भांगार घालून खंय वतात तें काडून दी, आमी पॅक करून दिता म्हणटा तें काडपाक लायतात, तांकां भ्रमिश्ट करतात। थोड्या वेळार ते दोग तीग जाण आसतात की एकार एक तांकां कन्फ्यूज करता आनी तांचे भांगार काडून दिवपाक लायतात आनी ते एक पिशव्यान घालतात आनी तांकां एक बल्की पिशवी तांकां दितात आनी थंयसरल्यान ते पळयतात। कांय वेळान फुडें वचून पळयत जाल्यार ते पिशवे भितर फातर आसता किंवा आनी कसली लोखणाची वस्त आसता। सो अशें करून ते लोकांक लुबाडटात। सो असल्या फेक पुलिसां पासून किंवा ह्या तोतिया पुलिसां पासून तुमी सावध रावचें। जर अशें कोणीच तुमकां माटी येवन अशें म्हणटा की तुमच्या आंगा वयली वस्ती काडून दी, केन्ना आयकोपाचें ना। तुमी त्याच वेळार सायडीन कोणी आसा जाल्यार तांकां अलर्ट करपाचें की लोक आयल्या म्हणून इमिडिएटली पुलिसांक कळोवपाक जाय, सो दॅट आमी इमिडिएटली हालचाल करून आमची नाकाबंदी अलर्ट करून किंवा बॉर्डर चेकपोस्ट अलर्ट करून ह्या क्रिमिनलांक आमी अरेस्ट करूंक शकतले। तुमकां परत एकदां हांव सांगता की असल्या फेक पुलिसां पासून किंवा डुप्लिकेट पुलिसां पासून तुम्ही अलर्ट रावचे। गोंय पुलीस सदांच युनिफॉर्मान भोंवतात आनी कोणूय पुलीस, गोवा पुलीस किंवा खंयचोय भारतांतलो इंडियन पुलीस आसा तो तुमचे कडेन केन्नाच अशें तुमची आंगा वयली वस्त काडून दी म्हणून तुमकां सांगचें ना। गोंय पुलीस तुमच्या सेवे खातीर सदांच तत्पर आसा। सगळ्यांनी शादूर रावचें, अलर्ट रावचें आनी सेफ रावचें। जय हिंद।